नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लाईव्हान तुमचे स्वागत असा. गोय हे ह्या देशातले बलात्कार प्रकरणातले नंबर 1 स्टेट अशा प्रकारचो एक अहवाल समोर येयला आणि हो अहवाल पळयना बरोबर गोंय भरातले जे लोक आसा, जे विचारवंत लोक आसा, गोंय संदर्भात जे लोक जागृत आसा, त्याचबरोबर राजकीय स्तराचेर जे लोक डिस्कशन करतात तांच्या मध्ये एक चिंतेचो स्वर व्यक्त जाला की गोंय जर अशा पद्धतीन नंबर 1 स्टेट म्हणून वळखले वयता जाल्यार देशभरान गोंयची प्रतिमा आसा पळय ती कितें म्हणून वळखली वयतली. ह्या देशान उत्तर प्रदेश आसूनी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र ही सगळी मोठी राज्यां आसा, पण तांकां सुद्दां ह्या मोठ्या राज्यांक बारीकशे राज्य असलेल्या गोंयान फाटी घातले आणि ते खंयच्या प्रकरणान? रेप केसींनी. आता ह्या संदर्भातलें क्रेडीट आमी कोणाक दिवपाचें? आज अभिनंदन करतले जाल्यार ते कोणाचें करपाचें? नंबर 1 स्टेट जाला म्हणून सरकाराचें अभिनंदन करपाचें, पोलीस डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन करपाचें, मंत्र्यांचें अभिनंदन करपाचें, आमदारांचें अभिनंदन करपाचें, की विरोधी पक्षान जे लोक आसा तांचें अभिनंदन करपाचें? हो एक प्रश्न हांगासर आसा. गोंय इकॉनॉमीक सर्वे आसा पळय तातूंत नंबर 1 जावंक शकना. एज्युकेशन सर्वे आसा तातूंत नंबर 1 जावंक शकना. बिझनस सर्वे आसा पळय तातूंत नंबर 1 जावंक शकना. सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसूनी किंवा बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसा, एग्रीकल्चर सेक्टर आसूनी किंवा अन्य गोश्टी आसात तितून गोंय नंबर 1 स्टेट जावंक शकना. नंबर 1 स्टेट जाता जाल्यार ते खंयच्या हितून? जाल्यार रेप प्रकरणांनी गोंय नंबर 1 स्टेट जाता आणि महाराष्ट्रा सारकिल्ल्या एका मोठ्या राज्याक गोंय फाटी उडयता. महाराष्ट्र राज्यान हो रेशियो जो आसा पळय तो 5% आसा आणि गोंयान कितको? 13.3%. एक बारीकशें गोंय, 15.5 ते 16 लाख लोकसंख्या असलेलें गोंय, पण तें गोंय आज अशा पद्दतीन नंबर 1 जाता. आणि कित्याक लागून जाता? अश्यो खंयच्यो गोश्टी आसा ज्यो गोंयांक ह्या अशा प्रकरणांनी फुडें हाडटा आणि हे कित्याक लागून जाता? हे जेन्ना आमी पळयता तेन्ना प्रश्न पडटा की जेन्ना इतक्या मोठ्या प्रमाणान गोंयान रेप जातात तेन्ना प्रश्न निर्माण जाता तो कायदा आनी सुवेवस्थेचो. मागीर कायदा आनी सुवेवस्था आहा पळय ती कितें करता? गृह मंत्रालय आसा पळय तें कितें करता आणि सरकार कितें करता? सरकाराचें लक्ष ना काय कितें? सरकाराचें लक्ष आसा तें अन्य खंयच्या गोश्टींचेर आसा काय कितें? सरकारांतले मंत्री आसा पळय तांचें लक्ष अन्य खंयच्या गोश्टीचेर आसा काय कितें? हो 2024 सर्वे हो प्रसिद्ध जाल्याच्या नंतर सोशल मिडियाच्या माध्यमांसून आसूनी, वृत्तवाहिन्या वरसून आसूनी हे सगळें प्रसारीत जालें, पण आज पर्यंत ताजेर एकूय कोण मनीस तोंड उगडपाक तयार ना. ह्या सरकारान सिनियर मनीस आसात, खूब दीर्घकाळ मंत्रीपदाचेर आसलेले लोक आसात, ते उलोवपाक तयार ना. सरकार उलोवपाक तयार ना आणि निश्चितपणान आमी अपेक्षाय करिना. ही लज्जास्पद गोष्ट आसा हें स्पश्ट आसा. कशें उलयतले सरकार? पण सरकारान बाकीचे घटक आसात जे लोक बाकी सगळ्या गोष्टींचेर उलयता, समर्थन करपाक सगळ्याक वयतात, खंयच्या चुकीच्या गोष्टीचें जालें तेंय समर्थन करतात. अशे सिनियर मंत्री आसात. मुख्यमंत्री आसा पळय तो ह्या लोकांच्या बाबतींत ज्युनियर आसा. सिनियर मंत्री कोण आसात? दिगंबर कामत आसा, सुदीन ढवळीकर आसात, सुभाष शिरोडकर आसात, अन्य मंत्री आसात, आमदार आसात. एकटोय कोण सांगना की हें बाबा चुकीचें आसा आणि अश्यो गोश्टी आसा पळय त्यो राज्यान घडोवंक जायना हें कोणूच सांगना. आणि जेन्ना हें आमी पळयता पळय तेन्ना आमकां दिसता की एक विचारसरणी तयार जाता काय कितें? जी विचारसरणी कायदा आणि सुवेवस्था किंवा अन्य गैर गोष्टी ज्यो आसा पळय, गुन्हेगारी प्रकरणां आसा पळय तें पळोवन वगी रावता काय कितें? आयज आमी गोंयान पळयतात मर्डर वाडलेले आसात, रेप वाडटात, तेज्या फुडें वचोन ड्रग्साची प्रकरणां वाडपाक लागल्या आणि हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना दिसता की गोंय आज खंयचे दिशेन वचपाक लागला काय म्हणून. एखाद्या राज्यान जेन्ना बेफिकीर सरकारां आसता आणि बेजबाबदार विरोधी पक्ष आसता पळय तेन्ना अशा प्रकारच्यो गोश्टी वाडोवंक लागता आणि त्या टायमार त्या राज्याची दिशा आसा पळय ती खंयच्या तरी चुकीच्या दिशेन वचूंक लागता की अधोगतीच्या मार्गाचेर वचूंक लागता. आयज आमी बारकायेन पळयता जे मंत्री आसा पळय ते सगळे शिक्षीत आसात. कोण उलयता हाचेर? कायदा सुवेवस्थेच्या बाबतीन आज कोण उलोवपाक तयार आसा तो सांगात? ड्रग्साचो जो सुळसुळाट चल्ला, मर्डर जे चल्ल्या, रेप जे चल्ल्या, गैर गोष्टी ज्यो चल्ल्या पळय ताचेर एक मंत्री उलोवपाक आसा जाल्यार सांगात तुमी. अन्य गोष्टींचें समर्थन करपाक आसा, ज्यो वायट गोष्टी आसा पळय, ज्यो राज्यातल्या लोकांक पिडापीड करणारी गोष्टी आसा किंवा राज्यातल्या लोकांची चिंता वाडयणारी गोष्टी आसा पळय ताचें समर्थन केलें वयता. आणि हें जर ह्या राज्यांत चल्लेलें आसा न्ही जाल्यार तें निश्चितपणान गैर चल्लेलें आसा आणि तें चुकीचें चल्लेलें आसा. आज सरकार पक्ष आसा किंवा सरकार आसा, सरकारांतले मंत्री आसा, आमदार आसा, हांच्यांनी आज पर्यंत ह्या गोश्टीचेर उलोवंक ना. पण ताच्या नंतर ताच्या फुडें वचोन विरोधातले पक्ष आसा तांचें काम कितें? आमी सदांच सांगता जर सरकार सारकें चलोवंक जाय न्ही, सरकार जबाबदारीन वागोवंक जाय किंवा सरकारान जबाबदारीची जाणीव दवरूंक जाय जाल्यार विरोधी पक्ष आसा पळय तो जबाबदारीन वागचो पडटा. आणि ज्या दिसा विरोधी पक्ष बेजबाबदारपणान वागूंक लागता
त्या दिशा सरकाराचे फावता. आज नेमकें तेंच जाल्लें आसा. गोंयांत जी कायदा सुवेवस्था कोलमडलेली आसा किंवा कायदा सुवेवस्थेचो सगळ्यात व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा, त्या टायमार अपोजिशन उलयता काय कितें? अपोजिशन पक्षातले जे प्रतिनिधी आसा पळय, अपोजिशन लिडर आसा पळय, ते करतात कितें? आयज खरें म्हणजे जेन्ना अशा प्रकारची लाजीरवाणी गोष्ट जाता आणि नंबर 1 राज्य जाता खंयच्या हितून रेप केसींनी, त्या टायमार खरें म्हणजे अपोजिशनान हाचेर चिंता व्यक्त करूंक जाय आसली. अपोजिशन खंय तरी फुडें येवंक जाय आसलें आनी उलोवंक जाय आसलें की बाबा हें चल्लां पळय तें सारकें चलोवंक ना. सरकारान हाची जाणीव दवरूंक जाय, होम मिनिस्ट्रीन हाची जाणीव दवरूंक जाय, मुख्यमंत्र्यान हाची जाणीव दवरूंक जाय आनी ताचेर खंय तरी एक अंकूश येवंक जाय आनी हें सगळें आसा पळय तें खंय तरी थारोवंक जाय. पूण आयज कोण उलोवपाक तयार आसा? ना, कोण उलयना. आनी हें जेन्ना आमी मुखाटपणान पळयतले तेन्ना आमी हेचे भागीदार आसतले. ते भले मागीर अपोजिशन आसूनी किंवा गोंयांतली जनता आसूनी, हे सगळे लोक आमी ह्या गोष्टीक भागीदार आसतले. आज गोंयांत नाका नाका त्यो गोष्टी जावपाक लागलेल्यो आसा. अनेक समस्या निर्माण जातात. लोक हवालदील जाल्ले आसा. गोंयांतले नोकरी वेवसाय धंदे जे आसा पळय ते अडचणीन येयल्ले आसा. धंदे वेवसाय ते इतके अडचणीन येयल्ले आसा की लोकां समोर मोठे प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा. आर्थीक टंचाई त्याच बरोबर म्हारगाय हे 2 विशय आसा पळय ते लोकांची चिंता वाडयतात. आज आमी पळयतात प्रायवेट सॅक्टरांतले लोक आसा पळय जे जॉब करतात प्रायवेट सॅक्टरान, ते खंय तरी अदांतरी लटाकलेले आसा. केन्ना जॉब वचात पळय तेची शाश्वती ना. त्याच बरोबर राज्यांत बेकारीचें प्रमाण वाडलां. तशेंच तेच्या फुडें वचून आमी पळयता पळय तेन्ना धंदे वेवसाय आहा पळय ते अत्यंत सकयल्या स्तराचेर पावल्ले आसा. तुमी प्रमुख खंयच्या शारांनी वचून पळयात, प्रत्येक कडेन धंदे वेवसाय संदर्भांतल्यो समस्या आसा पळय ते वाडलेल्यो आसा. आनी ताज्या फुडें वचून जेन्ना धंदे वेवसाय अडचणीन येतले, पयशांची टंचाई निर्माण जातली, त्या टायमार गुन्हेगारी प्रकरणां आसा पळय ती वयर सरोंक लागतली. हें सहज आसा आनी हें कोणीय सांगतलो. मागीर ही जबाबदारी कोणाची? ही जबाबदारी हा पळय ती सरकाराची आनी ताच्या फुडें वचून अपोजिशनाची. जर सरकार ताचेर लक्ष दिना किंवा जर सरकार ते दुर्लक्षीत करता न्ही जाल्यार सरकाराक अंकूश लावपाचें काम आसा पळय तें अपोजिशनान करूंक जाय. मागीर अपोजिशन करता कितें? एक तरी अपोजिशनांतलो लिडर ताचेर उलयलो काय कितें? हें नेमकें चल्लां तें कितें काय म्हणून? ना, कोण उलयना. आनी जेन्ना हे उलोवचें ना पळय न्ही तेन्ना सरकार आसा पळय ते सगळ्यांक ग्रांटेड घेतले आनी चलत रावतले. केवळ इलेक्शनां लडप, केवळ सत्तेर येवप किंवा राजकीय पक्ष म्हणून आमी फुडें वचप हें इतक्या पुरतें मर्यादीत ना. आज अपोजिशनांतले पक्ष आसा आनी आमी परत परत सांगता, फाटल्या एका एपिसोडान आमी हेंच सांगलें न्ही की अपोजिशन बेजबाबदारपणान वागता म्हणून. आनी आज जेन्ना रेप प्रकरणांनी गोंय नंबर 1 जाता पळय तेन्ना आमी आवर्जून सांगतले की अपोजिशनाची जबाबदारी खंय तरी सरकाराक लगाम घाला आनी जाग्यार हाडात म्हणून. काँग्रेस पक्ष आज कितें करता? काँग्रेस पक्षाचो लिडर आसा, अपोजिशन लिडर आसात, स्टेट प्रेजिडंट आसात, हे करतात कितें? बाकीचे आमदार आसा पळय ते करतात कितें? गोवा फॉरवर्ड आसा, RG आसा, जे सदांच गोंयकारपणाचेर उलयताले. एकटो म्हणटा गोवा फॉरवर्ड म्हणून, जाल्यार दुसरो म्हणटा रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून. मागीर हे लोक कितें करतात? आमी सदांच पळयतात अपोजिशनान जे पक्ष आसा तातूंत विरोधी पक्ष नेतो आसा बाब युरी आलेमांव, ताच्या बरोबर अन्य 2 आमदार आसा, एल्टन डिकोस्ता आसात, ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरा आसात. त्याच बरोबर काँग्रेसचे स्टेट प्रेजिडंट आसा अमित पाटकर. ह्या लोकांक ह्या संदर्भात कांय जाणीव ना काय कितें? आमी विरोधी पक्ष चलयता हाची जाणीव तांकां ना काय कितें? जेन्ना तुमच्या कडेन ह्यो जबाबदारी आसतले पळय तेन्ना त्या अपेक्षेन लोक तुमच्या कडेन पळयतले. आनी गोंय जें आसा पळय हें गोंयकारांचें गोंय. गोंय हें सांबाळून दवरूंक जाय. केवळ एक पक्ष आज सत्तेर येतलो आनी आपणाक जाय तें करतलो, गोंय काबार करतलो आनी वयतलो म्हणत न्ही जाल्यार तें बरोबर न्ही. तें चुकीचें आसा. तो भलेही खंयचोय पक्ष आसूं न्ही, मागीर फाल्यां दुसरो खंयचो तरी पक्ष सत्तेर येतलो, ताणें आपणाक जाय तें करतलो तो वयतलो, अशें जावचें ना. गोंय हें फुडल्या पिळग्यांक लागून सांबाळून दवरचें पडटलें. आनी जर आज तुमी सांगतात की आमी लोकप्रतिनिधी म्हणून, जाल्यार तुमची ती सगळ्यात व्हडली जबाबदारी आसतली. काँग्रेसचे आमदार त्याच बरोबर अपोजिशन लिडर कांय करिनात, ह्या संदर्भात उलोवपाक तयार ना. ताच्या फुडें वचोन आनी एक गोंयांतलो धूर्त राजकारणी म्हणून जेका आमी वळखता, गोवा फॉरवर्डचो लिडर बाब विजय सरदेसाय, हाज्या कडसून लोकांची खूब अपेक्षा आसा. आनी त्यो कित्याक अपेक्षा आसा तर विजय सरदेसाय सांगता की आपूण गोंयकारपण जगपाक येयला म्हणून. गोंयकारांनी आमकां मतां मारूंक जाय किंवा आमच्या बरोबर रावूंक जाय हें सांगता तो. त्याच बरोबर विजय सरदेसाय हो मास्टर पॉलिटिशियन म्हूण ताका लोक वळखतात. आनी हें जर सगळें आसा न्ही जाल्यार विजय सरदेसाय ह्या गोश्टींचेर कित्याक उलयना? ताची जबाबदारी ना काय कितें? ताणें उलोवपाचो ना काय कितें? जेन्ना तुमच्या कडेन जबाबदारी आसतली पळय तेन्ना लोक तुमकां प्रश्न विचारतले. जबाबदारी तुमच्या कडेन ना जाल्यार तुमकां कोण प्रश्न विचारचे ना. ताज्या फुडें वचोन आम आदमी पार्टीचे 2 आमदार आसात, ते कितें करतात? आम आदमी पार्टी कितें करतात? आम आदमी पार्टीचे लिडर कितें करतात?
तांची जबाबदारी ना काय कितें गोंया संदर्भात. ताच्या फुडें वचून रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा, ताचो आमदार आसा, त्याच बरोबर ताचो स्टेट प्रेसिडेंट आसा मनोज परब. मागीर तो कितें करता? रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा पळय ते गोंय वांटोवपाक येयल्या हें तो सांगता. ताचो आमदार आसा विरेश बोरकार, ताणें उलोवपाचें ना काय कितें. आपचे आमदार आसा वा वेन्झी आसा, तशेंच क्रूज सिल्वा आसा, तांच्यांनी उलोवपाचें ना काय कितें. ताजो स्टेट प्रेसिडेंट आसा वाल्मिकी नायक, ताणें उलोवपाचें ना काय कितें. मागीर कोण उलयतलो गोंया संदर्भात? हें सगळें पळोवन लोकांनी उगी रावपाचें काय कितें? अरे ही लज्जास्पद गोश्ट आसा. देशभरान गोंय हें राज्य जें शांत आनी सुशांत राज्य म्हणून वळखलें वयतालें, तें राज्य आसा पळय तें आज खंयच्या प्रकरणान नंबर 1 जाता? रेप प्रकरणांनी. ही लज्जास्पद गजाल आसा. आनी आमी सदांच म्हणटा गोंय शांत, गोंयकार हो शांत, गोंयकार हो सुशांत. ताजो कोण तरी फायदो घेता काय कितें? गोंयकार शांत आसा पळय त्या गोश्टीचो फायदो घेवन हें कोण तरी करता काय कितें? आमी बारकायेन पळयलां. आतांच निकतोच मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो आसा की भायले लोक आसा पळय तांची बिझनसाच्या बाबतींत ही दुबय जाल्ली आसा म्हणून. कित्याक लागून दुबय जाली? भायल्या लोकांक हे हाडटा कोण हांगासर? हे लोक येतात कशे हांगासर? आनी तें करता आसतना मुख्यमंत्री सांगता गोंयकार सुशांत जाला, ताका लागून हें सगळें जालां म्हणून. म्हणजे गोंयकार सुशांत जाला पळय तेजे परिणाम गोंयांक अशा पद्दतीन भोगचे पडटले काय कितें? पूण गोंयकार सुशांत जाला पळय तो कसो सुशांत जाला? फक्त ह्याच गोश्टींनी सुशांत जाला काय कितें? मतां मारपाचे बाबतींत, खंयची तरी एखादी पार्टी सत्तेर हाडपाचे बाबतींत, किंवा आपूण ते पार्टीचो कार्य करतो हें सांगपाचे बाबतींत गोंयकार फुडें आसा. थंय तो फाटीं ना. आनी थंय कोण आसा? महिला वर्ग मोठ्या प्रमाणात आसा, शिक्षीत युवक आसा पळय तो मोठ्या प्रमाणात आसा. आनी त्या शिक्षीत युवकाक हें आज दिसना काय कितें? थंयसर तो सुशांत ना. एखाद्या पार्टीचो कार्य करतो तो भली खंयची पार्टी आसूं, सत्ताधारी आसूं किंवा विरोधातली, त्या पार्टीचो कार्य करतो म्हणून तो अभिमानान सांगता. मागीर ताका ही जबाबदारी ना काय कितें? युथान हें पळोवपाचें ना काय कितें की गोंय आज खंयचे दिशेन वयता तें? गोंयांत जर भायलो मनीस आसा, आनी बऱ्याच प्रकरणांनी आमी पळयलां भायले मनीस आसा पळय ते मर्डर केसींनी आसा, रेप केसींनी आसा, हे सगळे लोक आसात. मागीर हांकां हाडले कोणी? हांकां बिझनस करपाक संदी कोणी दिली? आज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येवंक लागले. 5-5 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनी आसा पळय तातूंत प्रोजेक्ट येवंक लागल्या. लोधाच्या प्रोजेक्टा विरोधान हांगासर आंदोलनां चालू आसा. करमळेच्या प्रोजेक्टा विरोधान आंदोलनां चालू आसलीं. चिंबल येवपी प्रोजेक्टाच्या विरोधान आंदोलनां चालू आसलीं. हें सगळें चालू आसा. आनी हे प्रोजेक्ट हाडटा कोण? हे प्रोजेक्ट सगळे भायले हाडटात. आनी भायल्या लोकांक हाडटा कोण? ही परमिशनां स्थानीक पंचायती दिता, TCP दिता, त्याच बरोबर सरकार दिता. ही सगळीं परमिशनां तुमी दितात. आनी हें जर सगळें गुन्हेगारी जर वाडल्या न्ही, ताका खंय तरी सरकार आनी स्वायत्त संस्था आसा पळय त्यो जबाबदार आसा. पंचायतीच्या लोकांक आमी पळयता, पंच सरपंच आसा ताका स्थानीक लोकांनी निवडून दिवंक जाय, पूण तो खंयसरूच स्थानीक लोकां बरोबर रावपाक पळयना. तो गांव विकता आनी तो मोकळो जाता. गांव विकपा फाटल्यान ताजो हेतू कितें आसता आनी ताजो खंयचो स्वार्थ आसता? पयशे हो ताजो स्वार्थ आसता काय आनी कितें आसता? पूण तो खंयसरूच विचार करिना आपूण गांव विकता म्हणून. आनी चडूच कितें जालें जाल्यार सरपंचान राजिनामो दिवपाचो आनी कुशीक सरपाचें. मागीर आपूण जबाबदार ना. आपूण तें केलें कर्म, आतां आपूण फाटीं सरता. आनी ताका प्रोटेक्शन कोणाचें? स्थानीक आमदार, स्थानीक मंत्री, सरकार हाचें ताका प्रोटेक्शन. मागीर हें जें चल्लां पळय तें कित्याक लागून चल्लां हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आयज नंबर 1 स्टेट आमकां खंयसरूच लज दिसूंक ना काय कितें गोंयकारांक? ह्या प्रकरणान आमी नंबर 1 जाता म्हणून. साक्षरतेन आमी नंबर 1 जावंक जाय आसले, बिझनसान आमी नंबर 1 जावंक जाय आसले, इकॉनॉमीक सेक्टर आसा पळय थंय आमी नंबर 1 जावंक जाय आसले. पूण थंयसर आमी नंबर 1 जायना. नंबर 1 खंय जाता? रेप प्रकरणांनी. आनी हें आमी कितें करता तर मोठी मोठ्यो स्टेटी आसा पळयात तांकां आमी फाटीं घालता. आनी ते खंय? ते इतके फाटीं उरता की आमी तांच्या पेक्षा सादारणपणे 200 मैल फुडें. कशें तें? आनी कित्याक लागून? तर हें खंय तरी आसा पळय ताचेर आमचें दुर्लक्ष जाता. आमी आमची जबाबदारी विसारता. सरकार आपली जबाबदारी विसारला काय कितें? कारण होम मिनिस्ट्री अनेक गोश्टी जबाबदार आसता. जेन्ना कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जातलो पळय तेन्ना सरळ सरळ होम मिनिस्ट्री कडेन बोट दाखयलें वयतलें, सरकारा कडेन बोट दाखयलें वयतलें, मुख्यमंत्र्या कडेन बोट दाखयलें वयतलें. बाकी सगळ्यो जबाबदारी घेता तुमी. बरें हें कित्याक लागून जाता? सरकार चलयणाऱ्यांचें लक्ष थंय ना काय कितें? कायदा सुवेवस्थेचेर तांचें लक्ष ना. खंय लक्ष आसा? पार्टी आनी पावर हाच्या कडेन लक्ष आसा काय कितें? हें एकूच काम आमी करतलें काय कितें? ना. ताच्या फुडें वचून जर तुमी स्टेट रिप्रेझेंट करता, जर तुमचें सरकार आसा सत्तेर, जाल्यार तुमची ती जबाबदारी आसा. तुमी हांगा खंय तरी जबाबदारीन वागचें पडटलें. त्याच बरोबर सिनियर लिडर जे आसा पळय तांकां हांव सांगूंक सोदतां. ते मिडियाच्या समोर सगळे मोठमोठ्यो गोश्टी उलयतात, समर्थन करतात. स्मार्ट मिटरांचें समर्थन करूंक जाय तें तांकां कळटा. सगळ्यो गोश्टींचें समर्थन करूंक जाय पळय तें तांकां कळटा. मागीर हें तांकां कित्याक कळना? जर तुमचो एक्सपिरियन्स आहा, इतको मोठो जर अनुभव आसा तुमचो 30-40 वर्सांचो, जाल्यार तो सरकारान घालात.
तेजेर एडवायज करात मुख्यमंत्र्याक तुमी स्टेट कशी चलोवपाची तेजेर. आनी जर तुमी करिनात न्ही जाल्यार तुमी त्या कर्मान सहभागी जाता आनी गोंयांक बदनामी पर्यंत पावोवपाचें काम आसा पळय तें तुमी करतात. आमी सगळ्याच गोश्टींचेर उलोवंक आज वचना, कारण कित्याक करप्शनाचो मुद्दो आसा पळय ताजेर उलोवंक वचत जाल्यार तें नाका जातलें मागीर. आनी हितून कोण आसा? हितून सगळे सामील आसात. सत्ताधारी आसा आनी विरोधकूय आसा, सगळे लोक सामील आसा. पण ताजेर आमी आज उलयना. आज मुद्दो आसा पळय तो हो, आज कायदा सुवेवस्था खंय पावल्या काय म्हणून. दिसा ढवळ्या रेप जातात आनी तेचें प्रमाण इतक्या मोठ्या प्रमाणान वाडटा की आज पळयात तुमी दर दिसा मायनर भुरग्यांची रेप जाता पळय तें दिसता. हें कितें चलना गोंयांत? कोण जबाबदार उरोवंक ना काय कितें? जबाबदार जर तुमी ना न्ही आनी तुमकां जबाबदारी घेवपाची ना, राजिनामे दिया आनी घरा जालात. जर जबाबदारी घेवपाची ना जाल्यार तुमी सरळ राजिनामो दिवन घरा वचूंक जाय. न पेक्षा सत्तेर रावपाचें आसा जाल्यार ती सगळी जबाबदारी घेवंक जाय. आनी हाका सरकार आन्सरेबल आसा आनी सरकारान ताजेर उत्तर दिवचें पडटलें की गोंय नंबर 1 ह्या प्रकरणांत कित्याक जालां पळय तें सरकारान सांगचें पडटलें, किंवा जे लोक जबाबदार आसा पळय तांच्यांनी सांगचें पडटलें. विरोधी पक्षानूय ताजेर उत्तर दिवचें पडटलें, कारण कित्याक तर विरोधी पक्ष तितकोच जबाबदार आसा. सरकार जेन्ना बेलगाम जातलें, सरकार बेफिकीर जातलें पळय त्या टायमार ताका जाणीव करून दिवपाचें काम आसा पळय तें विरोधकांचें आसा. आनी जर अशा पद्दतीन गोंयांक जर बदनामी मेळटा, गोंयांक जर नंबर 1 राज्य रेप केसींनी म्हणून मेळटा न्ही जाल्यार हें गोंयकारांचें सगळ्यान व्हडलें दुर्दैव आसा. आनी जें आज गोंयचें नांव देशभरान वायट पद्दतीन पावता पळय ताका गोंयकार जबाबदार आसा. आनी आमी परत एकदां सांगता, गोंय जर सारकें उरतलें न्ही जाल्यार सरकारान जबाबदारीन वागचें पडटलें. त्याच बरोबर विरोधी पक्ष जे आसा पळय, विरोधातले आमदार जे आसा पळय तांच्यांनी बेजबाबदारपणान वागपाचें सोडून जबाबदारीन वागचें पडटलें आनी सरकाराक दाखोवचें पडटलें की सरकार खंय चूक करता ती. आनी गोंय जर वेवस्थीत पद्दतीन फुडें वयतलें आनी हें सगळें बंद जातलें, कायदा सुवेवस्थेचे प्रश्न जे निर्माण जाले पळय ते कमी जातले न्ही जाल्यार सरकार आनी विरोधी पक्ष यांच्यांनी आपले जबाबदारीन वागून बऱ्या पद्दतीन काम करचें पडटलें. आनी तें जर केलें तरूच गोंय फुडल्या पिळगेक आमी बऱ्या पद्दतीन दवरूं शकतले. धन्यवाद.